हाळगेच्या फिरगजकारांक अनेक विषय हांव सांगता. शिमित्र साफ करूंक मिटिंगेचेर प्रायव्हेटली उलयल्लें म्हण हांव आयकल्लें की 2000 या 500 रुपये घरान म्हणजे फॅमिलीक काडचे म्हण. हें आयकतरेच हांवें चिंतलें की लोकां लागच्यान पयशे घेवन कित्याक शिमित्र साफ करची. ती हांव म्हज्या डॅडीच्या नांवान करता न्हू. म्हज्या डॅडीच्या नांवान शिमित्र साफ करता म्हूण म्हज्या फ्रेंडाक लावन हांवें आमच्या वॉर्डाच्या मेंबराक वचून सांगूंक लायलें आनी ताणें सांगलें. आनी हांवें अशेंय सांगलें हांव साफ करता म्हूण म्हजें नांव सांगनाका, कित्याक म्हजें वावर तो म्हज्या गांवचो वावर हांवें नांवासाठी करूं जायना, तें म्हजें काम म्हूण हांवें करूंक जाय म्हूण हांवें म्हजें नांवूय सांगनाका म्हटलेलें. पूण फाल्यां सकाळीं म्हजें नांव कोणा नाल्यार कोणाक कळटलेंच म्हूण म्हजें नांव येतलें म्हूण सप्टेंबर म्हयन्याकच 10,500 रुपये मजुरी दिवन शिमित्र साफ केली. शिमित्री साफ सप्टेंबर म्हयन्यान करनात, कित्याक आमी शेतकार, आमकां खबर आसा. फादर तुका खबर ना, आमकां शेतकारांक खबर आसा, आमी शेत केल्ले मनीस. खंयच्या टायमाचेर साफ करूं जाय, खंयच्या टायमाचेर साफ करना हें आमकां खबर आसा. पूण हांवें ऑक्टोबर 20 तारखेक साफ करता म्हूण हांवें सांगलें. आयज सप्टेंबर म्हयन्यात साफ केली, 10,500 रुपये खर्च जाले. आनी दुसरें परत ज्ञान ऑक्टोबर म्हयन्यात साफ केली, परतय खर्च जाले. हे पयशे खंयचे इगर्जेचे अकाउंटाचे आनी कोणे स्पॉन्सर केले म्हाका खबर ना. खंयचोय विशय इगर्जेचो येता तो 4 लोकांक विचारपाक जाय. वन मॅन शो करूंक वचनाका फादर इग्नेशियस, तुका सांगता. आमी गांवचे लोक फेलिक्स लोबो येवचे पयले आमी सगळे एकवटान आसले. मोगान जे येताले, देवबिरांतीन जे येताले, पूण एक पाद्रीन आमच्या गांवाक दुस्मानकाय केली, घरच्या मध्ये दुस्मानकाय केली. हें हांवें बिस्पाकय सांगलें आनी बिसप तोंडान बोट घालून ओगी आसा. हांवें कांय पळोवंक ना, हांवें कांय आयकूंक ना, हांव कांय उलयच ना. हें बिस्पाचें काम जालें. रिटर्न सगळी डॉक्युमेंट दिली तरी पूण ताणें कसलेंच ताचेर एक्शन घेवंक ना. आनी आजुनूय हो गेल्लो पाद्री आमच्या गांवांत येवन मिटिंगां करता आनी हे तेगेले फ्रेंड्स आसा तांकां आपूण आतां खंयचे कडेन गेला पळय थंयसर वयता आनी मिटिंगां करता. आनी आमच्या गांवांत परत दुस्मानकाय सुरू करता. कित्याक आमच्या गांवांत दुस्मानकाय केन्नाच नासली, आतां जाला. ती दुस्मानकाय सॉल्व करपाक आमी गांवचे लोक जायते जाण जे वेल विशर्स आसा आमी वावरत आसात, तरी पूण हिंगासर काटे पडत आसा, काटे घालत आसा. ओके, शिमित्रीक साफ करच्या पयशे काडले, ओके, नो प्रॉब्लेम, पयशे काडले. कित्याक काडूं जाय? म्हजें ऑब्जेक्शन. मिशन संडेक कवरां दिता. मिशन संडेक जी कवरां दिता, घरान घरान दिता. मिशन संडे घरान घरान कवरां दिल्यात, तितून फूल नाल्यार फुलां पाकळी आमचो क्रिस्तांव लोक घालता. तरी आसतना शिमित्री कडेन सवाल जाल्लो, तोय पयसो मिशन संडे धाडटा. कित्याक? शिमित्री कडेन फेडतेच्या दिसा सवालो घालूंक केल्लो आमीच आनी कोणें न्हू. पयले आदी फादर विक्टर क्रास्टा आसतना, कित्याक त्या वेळाचेर लोकां कडेन पयशे नासले, कांय नासले, आमकां खोरे पिका साडूंक आमकां कांय उरना जाल्लें. त्या निमती आमी इगर्जी बागानच कितें पिकलें तें व्हरून आमी सवाल घालताले. 50-100 रुपया आमकां मेळटाले. आमी बुटी, खोरे, कुदळ आमी कितें हाडटाले आनी तें करताले. पूण आयज तो पयसो मोर दॅन 10-20-50,000 जाता. तोय मिशन संडे वयता. म्हणजे तुमी म्हणटात म्हजें सांगचें इतलेंच, कित्याक हांव हळगेचो पॅरिशनर, हांव हळगेचो हळकार, मुळाचो हळकार. म्हाका हाडलेलो हळकार न्हू. हांव पेदा साहेबाच्या फिरगोचेचो मुळाचो फिरगसगार. देखून म्हजें सांगचें एकच, शिमित्रीक डोनेशन या ऑक्शनाक येयल्लो पयसो, या डोनेशनाक येयल्लो पयसो
तो शिमित्रीच्या कामाक दवरूंक जाय. लोकां लागच्यान डोनेशन मागचें ना, लोकां लागच्यान वर्गणी काडची ना. शिमित्रीचो पयसो शिमित्रीच्या बरेपणाक ह्या डेव्हलपमेंटाक दवरूंक जाय. कित्याक पेगारो म्हणलो इगर्जेच्या फंडाच्यान पयसो काडलो. शिमित्रीचो पेगाऱ्याक शिमित्रीच्याच पयशान काडूं जातालें आमकां, कित्याक आमचे कडेन पयसो उरतालो. पूण तुमी मिशन संडे धाडटात, मिशन संडे धाडटा म्हणटा. हांव धाडनाका म्हणना, कवरां दिना कानून ना जाल्यार तेवूय धाडटा, हेवूय धाडटात. आनी आमकां इगर्जे उरचें कितें? इगर्जेच्या डेव्हलपमेंटाचो पयसो इगर्जीन, शिमित्रीचो डेव्हलपमेंटा पयसो शिमित्रीन. हें आसा न्हय, आमकां पेदा सण कांय उणी करूंक ना. पूण आयज हें जावचें म्हाका बरें दिसना. देखून हांव ह्या लोकां मुखार हो म्हजो प्रश्न घालता. आमच्या मेंबरां कडेनूय हो हांव प्रश्न दवरता, हो प्रपोजल हांव दवरता. आमच्या मेंबरां कडेन हो प्रपोजल दवरता. आमच्या मेंबरां कडेन वर्डाचे आसूं दी या कोणूय आसूं दी, हांव पीपीसीच्या आनी पीएफसीच्या मेंबरां कडेन हो प्रपोजल हांव दवरता. शिमित्रीक जाल्ले ऑक्शनाचे पयशे शिमित्रीच्या डेव्हलपमेंटाक आमगेले इगर्जीनच उरूंक जाय. ते मिशन संडे धाडूं जायना. मिशन संडे धाडटले जाल्यार कवरां दिनाका, आनी कवरां दिल्यार तो ऑक्शनाचो पयसो धाडनाका. तिसरें, इगर्जेक लागून हांवें केस केला म्हणटात. हय, हांवें केला. कित्याक हांव त्या फिरगजेन जल्मल्लो, हांव त्या फिरगजेन वाडलेलो. सगळे सागराम येता त्या फिरगजेन घेतला, म्हज्या भुरग्याचे सागराम येता त्या फिरगजेन घेतले आसा. इगर्ज मोडली कोणाचें परमिशन घेयनासतना. मोडली न्ही तुमी, कित्याक म्हूण कोणाक सांगूंक ना. दादागिरी करून तुमी मोडली. आदल्या पीपीसीच्या मेंबरांनी आनी त्या प्रेसिडेंट कोण तो नांव तेजें फेलिक्स लोबो मोडली. आतां मोडली न्हू तुमी, मोडली जाल्यार 20 लाखाचें लाकूड खंय गेलें? दरवाजा खंय गेली? खिडक्यो खंय गेल्यो? तेजे बरोबर चिरे खंय गेले? नळे खंय गेले? हाचे हिशोब ना. हे खंय गेले? कोणी खायले? अशेंच वाऱ्यार उबून गेले? बारीक हांव आयकता. हांवें असो प्रश्न थोड्या लोकां कडेन केल्लो. आतां ते म्हणटा की आमी हुळगा खंय कोपेल बांदूंक दिलें. 1 करोडाचें सामान तुमी आतां हुळगा दिला. हांवें चौकशी करून सगळो असो रावंड मानगेर पळोवन घेतले जाल्यार फोटो मानगेर खंयच ना. बेश्टें आमगेल्या गांवच्या हुळगेच्या लोकांचें नांव पिड्यार करनाका. तुमी खंय खंय पावयला म्हण म्हाका खबर आसा. कोण कोणे लाकूड खंय पावयला, कोण कोणे नळे खंय पावयलात, चिरे खंय पावयला, दरवाजा आनी खिडक्यो खंय पावयलात, हें सगळें लिस्ट म्हाका काडून घेवन हांवें कोर्टान घायल्लें आसा. पयर हांव दिल्लीनूय गेल्लो. दिल्ली वचून हांवें सगळें जे कितें करपा जाय तें हांव खंयच्या डिपार्टमेंटा वचून करूं जाय तें हांव त्या मिनिस्ट्रीन वचून करून येयलां. चुकची ना. पयलें हांवें गव्हर्नमेंट सर्वंटाचेर एक्शन घेवंक लायलां आनी घेयलें. जालें एक्शन. म्हजे कडेन ऑर्डर आसा. म्हजे कडेन ऑर्डर आसा. हांव घेवनूच येयलां ऑर्डर थंयच्यान. आतां तुमचेरय एक्शन जाता. कोण म्हणटा खंय तो एकलो कोण म्हणटा खंय आसिसान कोर्टान केस गेल्या मरे, ती जाता म्हळ्यार आसीस मोन वयतलो. हांव मेलो जाल्यार पेदास सणवाय मरची ना, ती जिवी आनी जिवीत उरतली. तिका जय आनी तिका 100% न्याय मेळटलें. आनी आमच्या पुर्वजांनी बांदले जी इगर्ज आमच्या ओल्ड इगर्ज पुर्वजांनी बांदली, त्या पुर्वजान बांदल्या ओतम्याकय छय मेळटलें. एक उगडास आसतरा मोर देन 1 करोड रुपीज आमच्या इगर्जेक जे मोडलेले इगर्जेचं व्हॅल्युएशन जे कोणी मोडला त्या मेंबरांनी आनी त्या पाद्रीन दिवचेंच पडटलें. हें चुकचें ना. एक आसीस मेलो म्हूण घेवन कितलेशे जेजू कडेन आसीस आसात ही केस चलोवन व्हरपाक. हांव खाली की विटनेस आनी कंप्लेंटर म्हणजे की विटनेस ऑलरेडी हांव रेकॉर्ड करून येयल्लो आसा दिल्ली. मेलो म्हूण म्हाका कांय फरक ना. पूण एक उगडास आसतरा हळगेच्या फिरगजेच्या समेस्त फिरगजगारांक सांगता, अन्याय जाल्यार तो अन्यायीत म्हणा, न्याय जाल्यार साथ दिया. बेश्टें पेदास सणमायक रडय नाका. अनेकशे बारीकशें तुमकां हांव सांगता. आमची ओड वडिलांन घातली पेदास सणमायची इमास
जी आलतारीर आसली ती रुखामळां उडयल्ली, आंब्याच्या रुखामळां. म्हाका कोणें सांगलें आनी हांवें तेजे फोटो काडून धाड म्हाका मेळ्ळें. हांवें मागीर बिस्पाक कळयलें, रायटिंगान कळयलें. बिस्पान एक तेजो प्रतिनिधी धाडून पळयला ते खरें आसा. ती काडून मागीर व्हरून ती काड म्हटली आनी इगर्जीन दवरूंक ना, वयले आनी थिंगा दवरले. नवीन कुरीस तो पेगाऱ्याचेर बांदला पळय थिंगा, तो इल्लिगल. पेगाऱ्याचेर तशें बांदूं जायना. थिंगा पावसाच्या उदकान ते भिजून त्याचे कलर बिलर वचून ती फुगू लागतली, नाकडाच ती. परत हांवें बिस्पाक कळयलें, परत बिस्पाचो प्रतिनिधी येयलो आनी ती इगर्जी दवर म्हूण सांगतले इगर्जी नाणगेन दवरली, खंय साकिस्तिनात. आतां नवीन येयला त्या पाद्रीक हांवें सांगलें, तो कोण फादर इग्नेशियस हांव एप्रिशिएट करता हें उतर ताणें मानून घेतलें, तेजे देवाचें बेसांव पडून साहेब पेदा शर्माय तेजें बरेपण करूं. तेका हांवें सांगलें फादर हे भशेन जाल्लें आसा, ती इमाज व्हरून इगर्जीन दवर, आलतारी सयत इगर्जीन दवर. मागीर हळू बरेपण येवंक सुरू जातलें. आनी तेणें रोखडेंच आलतारी सयत पेदा शर्माची आदल्या पुर्वजांनी दवरलेली ती इमाज हाडून परत इगर्जीन दवरली. आतां ती वेदीच्या उजव्या सायडीन आसा. फेस्ता दिसाक एवरी फेस्ताक आमी पयलें तीच इमाज दवरताली उम्याक आनी तिचेर लोकांनी घातले भांगार या कितें आसलें ती वस्तू सगळी आमी थिंगा घालून दवरता आनी एक मनीस थिंगा दवरताले. पूण थोडे वर्स जालीं दुसरीच खंयची इमाज हाडून दवरता. पूण ह्या वर्साक तशें जावंक हांवें दिवंक ना. हांवें थोड्या मेंबरां कडेन सांगलें, पयलेचीच इमाज जी वडिलान गायल्ली ती इमाज उम्याक दवरूं जाय फेस्ताच्या दिसाक आनी ह्या वर्साक ती दवरली. हें कितें हांवें वायट केलें? अळगेच्या फिरगतीकारांच्या समेस्त म्हज्या भाव भयणाक हांव सांगता, हें कितें हांवें वायट केलें? आज इगर्जीचे पयशे म्हज्या अकाउंटार येतले, 1 करोड रुपीस येतले इगर्जीच्याच लोकांच्या नांवाचेर. जे कोणे पयशे गेला ते पयशे येतले. कोणाक दिवचे चुकची ना, भिणा गेल्यार चुकची ना, तांकां हाडून दिवचेच पडटले. आनी तुमकां चड कांय सांगना, फकत हांव इतलेंच सांगता, आमच्या गांवांत शांती, समाधान, एकवट आनी बरेपण हाडून आमी पेदा शर्माक खुशाल दवरया. आमेन.